नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं सुवर्णा खेडेकार तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. मुखेल खबरो. दक्षिण आफ्रिकेंतल्या जोहान्सबर्गांत जाल्ल्या G20 शिखर परिशदेच्या पयल्या अधिवेशनात आयज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी उलोवप केलें. गोंयांत मुणकाराक तांच्या नांवाचेर जमीन करून दिले बगर भाटकाराक जमीन विकूंक मेळची ना अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी स्पश्ट केलां. AI म्हळ्यारूच आर्टिफिशियल इंटेलिजन्सचो उपेग आतां सिनेमा मळार लेगीत व्हडा प्रमाणात जाता, मात AI मनशाच्यो भावना व्यक्त करपाक शकना अशें मत इफीचे फेस्टिवल डायरेक्टर शेखर कपूर हांणी उक्तायलां. आनी केरळांतल्या एर्नाकुलम शारांत घडोवन हाडिल्ल्या 26व्या अखिल भारतीय कोंकणी साहित्य संमेलनाचें आयज उक्तावण जालें. ह्या संमेलनाचे अध्यक्ष ज्येश्ठ कोंकणी कवी माधव बोरकार आसात. पुराय खबरो. दक्षिण आफ्रिकेंतल्या जोहान्सबर्गांत जाल्ल्या G20 शिखर परिशदेच्या पयल्या अधिवेशनात प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी उलोवप केलें. तातूंत समावेशी आनी टिकाऊ उदरगतीचेर भर दिलो. आफ्रिकेंत पयलेच खेपे G20 शिखर परिशदेची येजमानकी केल्ल्यान जागतीक उदरगतीच्या मापदंडाचेर परतून नदर मारपाचो आनी समावेशक आनी टिकाऊ अशा वाडीव प्राधान्य दिवपाचो हो योग्य खीण आसा अशें श्री नरेंद्र मोदी हांणी म्हटलां. भारतीय संस्कृतायेची मूल्यां खास करून अभिन्न मानवतावादाचे तत्व मुखार व्हरपाक अर्थपूर्ण मार्ग दिता अशें तांणी सांगलें. ड्रग्स आनी आतंकवादा आड झुजपा खातीर एकठांय येवपाचो उलो श्री मोदी हांणी ह्या वेळार वांगडी देशांक मारलो. गोंयांत जमनीचे दर वाडिल्ल्यान कांय भाटकार मुणकाराच्या घरा सयत आपल्यो जमनी विकपाक लागल्यात. हे फुडें मुणकाराक ताच्या नांवाचेर जमीन करून दिले बगर भाटकाराक जमीन विकूंक मेळची ना अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी स्पश्ट केलां. शेनवारा तांणी राज्यभरांतल्या पंचायती तशेंच पालिके कडेन व्हर्च्युअल पद्दतीन संवाद साधलो. ह्या वेळार तांणी म्हजे घर येवजणे विशीं म्हायती दिली. हे संबंदीत मुखेलमंत्री कार्यालय, महसूल खातें आनी पुलीस खात्या कडेन लेगीत कागाळी आयल्या. पोरणे भाटकार गेले आनी नवो मनीस त्रास दिता अशी कागाळी येवपाक लागल्यात. हे फुडें अशें जावचें ना देखूनच आमी कायद्यांत बदल केल्यात अशें तांणी सांगलें. मुणकाराक लेखी स्वरुपांत जमीन दिल्ल्याचें मामलेदार कार्यालयाक कळोवचें पडटलें. तेन्नाच ताका उरिल्ली जमीन विकपाक परवानगी मेळटली. म्हजे घर खाला दुरुस्ती परवानो तशेंच घर क्रमांक विभागणी दिवपाची प्रक्रिया जलद केल्या. घर क्रमांक विभागणी जाले उपरांत शौचालय बांदपाची येवजण परतून सुरू करतले. सरकारान म्हजे घर येवजण सुरू करून मूळ गोंयकारांक फायद्याचें केलां. म्हजे घर येवजणे खाला अर्ज करपाची मुदत 4 एप्रील मेरेन आसा. ही सवलत फकत एकदांच मेळटली. देखून लोकांनी अर्ज करप गरजेचें आसा अशें तांणी सांगलां. आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स म्हळ्यार AIचो उपेग आतां सगळ्याच मळार जावपाक लागला. तसोच ताचो प्रभाव आतां सिनेमा मळार लेगीत व्हडा प्रमाणांत जाता. मात AI ह्युमन इमोशन्स व्यक्त करपाक शकना. AI हें एक तंत्रगिन्यान. ताचो उपेग कामांत सोंपेपणां हाडप हें तंत्रगिन्यान आयलां अशें मत इफीचे फेस्टिवल डायरेक्टर शेखर कपूर हांणी उक्तायलां. जाल्यार AIचो फुडारान सिनेमांत चडांत चड उपेग जातलो. ताचो उपेगाची सुरवात जाल्या धांवत्या काळांतले जगांत AI ही फुडाराची गरज जावं येता अशें मत बर्लिनची फेस्टिवल डायरेक्टर ट्रिसिया टटल हिणें उक्तायलां. इफीच्या इन कन्वर्सेशन विभागान डू वी नीड टू रिडिफायन सिनेमा इन वर्ल्ड ऑफ AI ह्या विशयाचेर संबंदीत मानेस्त उलयताले. AI तंत्रगिन्यान मात सिनेमा मळार नवीन आव्हान तयार करतले. तशेंच फुडारान मोबायलान लेगीत सिनेमा सहज तयार करप AIच्या मदतीन शक्य जातलें. सिनेमा वांगडाच आनी हेर मळार AIचो उपेग जायत जाल्यार समाजान व्हड बदल जावंक शकता अशें मत ह्या वेळार दोनूय मानेस्तांनी उक्तायलां. भारताच्या 56व्या आंतरराष्ट्रीय चित्रपट महोत्सवाचो एक भाग म्हूण देशांतल्या 16 राज्यांतल्या लोककला सादरीकरणांक इफीच्या स्थळार हाडल्यात. लोककलाकार उक्त्या सादरीकरणाच्या वाठारान आपले पारंपारीक नाच आनी संस्कृती अभिव्यक्ती दाखयतात. जाका लागून भोंवडेकारांक देशाच्या गिरेस्त आनी विंगड दायजाची झलक पळोवपाक मेळटा. आयज हिमाचल प्रदेश, तामिळनाडू आनी जम्मू काश्मीरांतल्या कलाकारांनी रंगीत आनी उर्बेभरीत लोकनाच सादरीकरणान प्रेक्षकांची मनां रिजयलीं. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं आयकतात. नई
जीएसटी सुधारों के अंतर्गत सरकार ने कृषि क्षेत्र में कर की कटौती से किसानों को बड़ी राहत प्रदान की है। ट्रैक्टरों पर कर की दर 12% से घटाकर 5% कर दी गई है। टायर ट्यूब, हाइड्रोलिक पंप जैसे ट्रैक्टर के कलपुर्जों पर भी जीएसटी दर को 18% से घटाकर 5% कर दिया गया है। इसके अलावा कुछ अन्य जरूरी सामान जैसे विशेष जैव कीटनाशक, सूक्ष्म पोषक तत्व, ड्रिप सिंचाई प्रणाली, स्प्रिंकलर और खेती कटाई तथा मड़ाई की मशीनों पर भी जीएसटी 12% से घटाकर 5% कर दिया गया है कि इस फैसले से किसानों की तरक्की में मदद मिलेगी। बहुभाषी देश आशिल्ल्या भारताची विविधता ही ताची सगळ्यात व्हडली संपत्ती आणि अशा वेगवेगळ्या संस्कृतायेचे संगम आशिल्ल्यानूच देशाची एकता आणि अखंडता घटमूट उरल्या अशें मत सरस्वती सन्मान पुरस्कार जैतिवंत मल्याळम कवी प्रभा वर्मा हांणी आयज उक्तायलें। केरळांतल्या एर्नाकुलम शारांत घडोवन हाडिल्ल्या 26व्या अखिल भारतीय कोंकणी साहित्य संमेलनाचे आयज राव हांणी उक्तावण केलें। ह्या संमेलनाचे अध्यक्ष ज्येष्ठ कोंकणी कवी माधव बोरकार जावन आसात। व्हड तत्वगिन्यानी डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन हांच्या भारतांत साहित्य जायत्या भाशांनी बरयलें आसलें तरी तें एक साहित्य ह्या वाक्यापासून आपले उलोवप सुरू करून वर्मा हांणी आपले ही भारताची बहुभाषिकता आणि बहुसंस्कृतता हे दोनूय घटक भारताचो एकवट आणि एकात्मकता तिगोवन दवरतात। एका भाशेंतल्या साहित्याचो दुसरे भाशेन अणकार केल्यार वेगवेगळ्या संस्कृतायेचो सुसंवादात्मक एकवट निर्माण जावंक शकता। ताका लागून खऱ्या अर्थान संवसारीक गांव म्हळ्यारूच ग्लोबल विलेज तयार जातलो अशें मत तांणी उक्तायलें। वर्मा हांणी कोंकणी भाशेची तोखणाय करतना कोंकणी भास इतले पातळेचेर पावल्या की नोबेल पुरस्कार मेळोवपी खंयचेय भाशेंतल्या साहित्या कडेन कोंकणी भाशेंतले साहित्य तुळा करपा सारकें सक्षम जालां अशें मत तांणी उक्तायलें। संमेलनाचे अध्यक्ष माधव बोरकार हांणी आपल्या उलोवपांत साहित्य अणकाराची गरज खरेपणान मांडली आणि एके भाशेंतलें साहित्य दुसरे भाशेन अणकारीत केल्यार ते दुसरे भाशेन पावता अशें म्हटलें। कवी कालिदासाचे शकुंतला नाटकाचे दुसरे भाशेन अणकार जाल्ल्यानूच ताची प्रतिभा संवसारभर समजली अशी प्रतिक्रिया बोरकार हांणी उक्तायली। कोंकणी साहित्यांत आनी अणकार करपाची गरज आनी समीक्षा तयार करपाची गरज तांणी उक्तायली। ह्या प्रसंगाचेर जायते लेखकांची पुस्तकां वर्मा हांच्या हस्तुकी उजवाडायली। गोंय रानां उदरगत महामंडळ जानेवारी म्हयन्यात रानां विविधताय महोत्सव आयोजीत करपाचो आसा। हो 3 दिवसांचो महोत्सव आयोजीत करपा खातीर सुमार 1.5 कोटी इतलो खर्च येतलो। ह्या महोत्सवाचे आयोजन आनी नियोजन खातीर महामंडळान निविदा जारी केल्या। आर्ट पार्क कांपाल पणजे हांगसर 9 ते 11 जानेवारी मजगती रानां विविधताय महोत्सव जातलो। पर्यटन भागधारक तशेंच पर्यटकां मदीं रानां विविधतायेची जागृताय करप, गांवगिऱ्या वाठारांत इको ट्युरिजमाक प्रोत्साहन दिवप आनी ग्रामीण अर्थवेवस्था सुदारप, गांवांतल्या तरणाट्यांची तांक विकसीत करप, गोंयचे गांवगिरे वाठार आनी रानां वाठाराक प्रोत्साहन दिवन गोंयची गिरेस्त ग्रामीण दायज उजवाडाक हाडप आनी ह्या वाठारांत वावुरपी भागधारकांक वाव दिवप हो ह्या महोत्सवाचो हेत आसा। राज्यांतल्या उच्च माध्यमीक विद्यालयांतल्या आनी महाविद्यालयीन विद्यार्थ्यांक कंपनी सचिव अभ्यासक्रमाची म्हायती दिवपा खातीर ह्या संस्थेच्या गोंय विभागान खासा मोहीम सुरू केल्या। भारत सरकारच्या कॉर्पोरेट वेव्हार मंत्रालयाच्या खाला वावर करपी कंपनी सचिव संस्थेन गोंयच्या अधिकार वाठारांतल्या सगळ्या उच्च माध्यमीक शाळांनी आनी महाविद्यालयांनी करियर मार्गदर्शन कार्यावळ आंखल्या। भारतीय कंपनी सचिव संस्था ICAI ही कंपनी सचिव कायदो 1980च्या तरतुदी खाला स्थापन केल्ली आनी भारतांतल्या कंपनी सचिवाच्या वेवसायाचेर नियंत्रण दवरपा खातीर स्थापन केल्ली एक संस्था आसा। कंपनी सचिव अभ्यासक्रमाची अदीक म्हायती जाणून घेवपाक सगळ्या शाळांच्या मुखेल्यांनी विनवणी केल्यार करियर समुपदेशन करपाक तयार आसा अशें हे विशींचे खबरेंत म्हळां। खेळ सय्यद मुस्ताफ अली T20 क्रिकेट सर्तींत भाग घेवपी गोंयचो सिनियर क्रिकेट पंगड जाहीर केला। ताचे कप्तानपद सुयश प्रभुदेसाय हाचे कडेन आसा। ही सर्त 26 नोव्हेंबर ते 8 डिसेंबर मजगती कोलकाता हांगा जातली। हवामान पणजी वेधशाळेन दिल्ले म्हायती प्रमाण आयज पणजे चडांत चड तापमान 34 डिग्री सेल्सियस आनी उण्यांत उणें तापमान 24.4 डिग्री सेल्सियस नोंद जाला। मुरगांवां चडांत चड तापमान 34.2 डिग्री सेल्सियस आनी उण्यांत उणें 23.4 डिग्री सेल्सियस नोंद जाला। सध्या राज्यांत हवामान सुकें आसा। परतून एक फावट मुखेल खबरो। दक्षिण आफ्रिकेंतल्या जोहान्सबर्गांत जाल्ल्या G20 शिखर परिशदेच्या पयल्या अधिवेशनात आयज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी उलोवप केलें।
गोंयांत मुणकारांक तांच्या नांवाचेर जमीन करून दिले बगर भाटकाराक जमीन विकूंक मेळची ना अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी स्पश्ट केलां. AI म्हळ्यारूच आर्टिफिशियल इंटेलिजन्सचो उपेग आतां सिनेमा मळार लेगीत व्हडा प्रमाणांत जाता, मात ते मनशाचो भावना व्यक्त करपाक शकना अशें मत इफीचे फेस्टिवल डायरेक्टर शेखर कपूर हांणी उक्तायलां. आनी केरळांतल्या एर्नाकुलम शारांत घडोवन हाडिल्ल्या 26व्या अखिल भारतीय कोंकणी साहित्य संमेलनाचें आयज उक्तावण जालें. ह्या संमेलनाचे अध्यक्ष ज्येश्ठ कोंकणी कवी माधव बोरकार आसात. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमचें फुडलें खबरापत्र तुमकां फाल्यां सकाळीं 7:25 आयकुपाक मेळटलें. तो मेरेन नमस्कार.